The Goa Forward Party has commended the Goa University team for getting A+ NAAC grading. General Secretary Prashant Naik, however, demanded that Vice-Chancellor Harilal Menon, who tried to denigrate Goans by saying Goa University ranking was falling due to domicile clause, should apologize to all Goans, if he has any self-respect. He also underlined that though we all are Indians, he pointed out that 5 out of the 6 members who prepared the Goa University report based on which Goa University got A+ grade for the first time were Goans. आम्ही गोवा युनिव्हर्सिटीची टीम आशिल्ली जी नेकाच्या एक्रेडिटेशनाक लागून काम करताली त्या सगळ्या टीमीक परबी भेटयतात कित्याक गोवा युनिव्हर्सिटीक आज A+ कॅटेगरी ई ग्रेड फावो जाला ताजे खातीर आमी सगळ्या टीमीक परबी भेटयतात. आणि याच दमान आमी जो व्हायस चान्सलर आसा गोवा युनिव्हर्सिटीचो हरिलाल मेनन ताजे कडेन जाहीरपणान मागतात की ताणें आज गोंयच्या जनतेची जाहीर माफी मागपाक जाय. आणि जाहीर माफी ताणें इतल्या खातीर मागपाक जाय की ताणें एक स्टेटमेंट केल्लें कांय दिसा पयलीं इंटरव्यू दिले तेन्ना की गोवा युनिव्हर्सिटीची जी ग्रेड आसा पळय ती गोंयचे डोमिसायल क्लॉज आसा ताका लागून ती सकयल देंवता म्हणटा. कित्याक डोमिसायल क्लॉज म्हळ्यार गोंयच्या कॅन्डिडेटाक ताका थंय संदी मेळटा आनी आपल्याक भायल्यान बरें टॅलंट हाडपाक मेळना असो ताचो आरोप आशिल्लो. हरिलाल मेननान युनिव्हर्सिटीन जी एक टीम केल्ली नेका खातीर, मेन टीम जी काम करताली, त्या टीमीचे मेंबर आशिल्ले विद्यादत्त वेरेकार, कौस्तुभ प्रियोळकार, राजेंद्र गाड, जीवन परब आणि बांदोडकर आणि गर्ग हे 6 जाणांच्या टीमी भितर 5 जाणांचे नाव पळयतरी कळटलें तुमकां की हे सगळे जाण गोंयकार आशिल्ले आनी एकटो गर्ग म्हणटा आउटसायडर. हातूंत भितर म्हजो आउटसायडर आनी इनसायडर करपाचो मातूय हेतू ना. वी बिलीव इन इंडिया इज माय कंट्री, ऑल इंडियन्स आर माय ब्रदर्स एंड सिस्टर्स ह्या तत्वान वचपी आमी मनीस. गोवा युनिव्हर्सिटी भितर भायल्यान आयिल्ल्या प्रोफेसरांनी मोठें योगदान दिल्लें आसा. पण ह्या युनिव्हर्सिटीचो व्हायस चान्सलर जेन्ना स्टेटमेंट करता की डोमिसायला लागून गोंयच्या युनिव्हर्सिटीचो दर्जो सकयल देंवता पळय तो आज आमच्या गोंयच्या भुरग्यांनी जे युनिव्हर्सिटी भितर मोठमोठ्या डिनाच्या पदाचेर आसात, प्रोफेसराच्या असोसिएट प्रोफेसराच्या पदाचेर आसात, तांणी प्रूव्ह करून दाखयला तांचोच व्हायस चान्सलर कसो रॉंग उलयलो. सो टेकिंग मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ ऑल दीस, आय रिक्वेस्ट द व्हायस चान्सलर ताका जर कितें जर लज मुरवत भेड मुरवत कितें आसा जर जायत जाल्यार ताणें ताची मोरल जबाबदारी घेवपाची आनी गोंयच्या जनतेची जाहीर माफी मागपाची. Like, subscribe and get notified.